न्यूज रूम बुलेटिनाक सुरुवात करता। दर दिसा आम्ही तुमका हे वेगवेगळ्यो बातम्यो तुमच्या मुखार घेऊन येतात। न्यूज रुमांतल्यान आमी आयच्यो दिसभराच्यो घडणुको तांचो नियाळ तुमचे मेरेन पावयतले। आली एक व्हडलो जो स्कॅम आसलो तो उक्ताडार येयल्लो आसा। आयज पुराय गोंयांत कितें बातम्यो घडला हे जाणून घेवया। पुलिसांनी अटक केली। 3 दिसाची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त चलयल्या। सरकारान हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी ट्रक धन्यान केल्या। पर्यटनाच्या दृश्टीन ती गोंयाक बऱ्याक पडटली अशे तरेची मागणी आहा। पणजे स्मार्ट सिटीचें काम परत एकदा सुरू जाल्लें आसा। पुलीस तैनात करचो अशेंय तांचे थाराव पास जाल्ले आसा। गोंयकारांची उदकाक लागून अडचण निर्माण जावपाक जायना। आयज मंत्रालयान एक बुकाचें उक्तावण जालें। ही जी केस आसा ती न्यायालयांत आसा आणि आमची घटमूट बाजू आसा। सगळे कडेन वचत थंय विरोध जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा। आता ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स तशेंच एंकर्सांनी सांगल्यो त्यो मुजरत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळयात। दर दिसाच्यो खबरो ज्यो आसा त्यो पळोवपाक विसरू नका। पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, हांव ऐश्वर्या खुर्जेकर तुमच्या मुखार घेवन आयला न्यूज रूम बुलेटिन। ह्या न्यूज रूम बुलेटिनान ज्यो दिसभराच्यो ज्यो घडणुको घडटा ताचो आमी नियाळ दिता। तर आतां आमी सुशांत गांवस हांचे कडेन ताचे कडल्यान जाणून घेया आयचे दिसाची घडणूक। सुशांत, बेकायदेशीरपणान जमीन हातासपाची प्रकरणां गोंयांत सुरूच आसात आणि हेच बोवाळान आतां एक नवें प्रकरण सामकार आयलां। तें म्हटल्यार केपें आनी बोरी हांगासर एकाच घराब्यांतल्यान एकल्यान फटीची कागदां करून जमीन परस्पर विकिल्ल्याचो आरोप ताच्याच एका भावान केल्लो आसा। फोंड्या विशींची कागाळ नोंद जाल्ली आनी ते उपरांत आतां केपें कागाळ नोंद जाल्ली। हे कागाळीच्या आदाराचेर केपें पुलिशेन FIR नोंद केल्ली आसा। वासुदेव बोरकार म्हणटा त्यांनी ही कागाळ नोंद केल्ली आसा आणि ताचे कागाळीचेर आतां पुलीस आहा तो फुडलो तपास करीत आसा। सुमार 2 प्रॉपर्टी तांच्यो ताजो भाव म्हणटा त्यांनी परस्पर विकल्यात खंय आनी फटीची कागदां लावन विकिल्ल्याचो ताचो आरोप आसा। ही सविस्तर बातमी तुमकां 7 वरांचेर पळोवपाक मेळटली। थँक्यू सुशांत। ही सुशांतान जी बातमी सांगली मुजरत तुमी 7 PM ला बुलेटिनाक पळया। तर आतां आमी दिप्ती कडेन ताचे कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक। दिप्ती, पर्वरी पुलिसांनी सुकूर बार्देज हांगा धाड घालून बेकायदेशीर रितीन चलपी IPL बॅटींग जे आसा ताचो रॅकेटाचो पर्दा फाश केल्लो आसा। ह्या प्रकरणात मूळ गुजरातच्या 2 जाणांक अटक केल्ली आसा। तशेंच ह्या कारवायेत तांणी लॅपटॉप मोबायल धरून सुमार 80,000 रुपयांचे सामान जे आसा ते जप्त केल्ले आसा। तशेंच आनी एक स्पेशल स्टोरी म्हळ्यार मडगांवचे जे पळय पावर हावस जंक्शन आसा थंय येरादारीची बरीच कोयणी जाता आणि त्या जंक्शना कडेन सिग्नल नाशिल्ल्या कारणान थंय कशे लोक गाडयो चलयतात आणि ताका लागून खंय तरी अपघातांचें प्रमाण जें आसा तेंय वाडिल्लें आसा। देखून हाच्या पयलीं लेगीत लोकांनी रॉम्लर्स घालचे किंवा स्पीड ब्रेकर किंवा जे सिग्नलां आसात ती बसोवची अशी मागणी करून लेगीत जो थळावो आमदार आसा तो काना मनार घेना अशी कागाळ जी आसा ती थळाव्यांनी केल्ली आसा। देखून आतां जशें फातोर्डे मतदारसंघात सुरळीतपणान येरादारीची कसलीच कोयणी जायनासतना थंय जे लोक ज्या पद्दतीन थंय सिग्नलां जंक्शनाचेर सिग्नल घाल्ले आसा तशेंच आतां हांगाय बसोवचे अशी तांची मागणी आसा। ही सविस्तर बातमी तुमकां गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटली। थँक्यू दिप्ती। तशी दुसरी जी बातमी आयज वास्को मेगा कॅम्प जालो। ह्या कॅम्पान थळावो आमदार सयत भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हाजीर आशिल्लो। तशेंच तांच्यांनी ह्या कॅम्पाक एक विधान केलें आसा तें म्हणजे अशें की सद्या दोतोरांचो उणाव आशिल्ल्यान तांच्यांनी सांगलां की नव्या प्रक्रियेत दोतोरांची भरती करतले आनी ह्या संबंदीत ते मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा करतली। जी बातमी तुमी 7 PM ला बुलेटिनाक पळयात। तर आतां आमी उत्तेजा कडेन ताचे कडल्यान जाणून घेया आयचे दिसाची घडणूक। उत्तेजा, आता सध्या तापमान बरेच वाडलेलें आसा आणि ते खातीर हवामान खात्यान आयज सावन ते 9 एप्रील मेरेन 5 दीस फुडले 5 दीस गरमेचो येल्लो अलर्ट जारी केला। मजगती 70 वाठारांत मोठ्या प्रमाणात पावस पडपाक पावसान हाजेरी लायल्या। तशेंच काय रस्त्याचेर झाडां बी पडल्यात। आणि दुसरी बातमी ती म्हळ्यार आयज
ANC पंगडान म्हणल्यार गोंय पुलिशेच्या घोळी वखदां विरोधी पंगडान आयज एक मोठी कारवाय केल्या. शिवोले वाठारांत धाड घालून इज्रायली नागरीक जो अट्टाला आहा ताका परतून अटक केल्ली आनी ताच्या कडल्यान सुमार 8.70 लाखांचो चरस आनी कोकेन आहा तो जप्त केल्लो आसा. ह्या जे अट्टलाक पयली ड्रग्स प्रकरणांत अंजूण पुलिसांनी अटक केलेली आनी तशेंच ताका तांणी अटेम्प्ट टू मर्डर प्रकरणांतूय ताका अटक केलेली आसा. तर ह्यो दोनूय सविस्तर बातम्यो तुमी आयच्या 7च्या बुलेटिनाक पळोवच्यो. थँक्यू उत्तेजान सांगले ते दोनूय बातम्यो ते मुजरत तुम्ही CNPMला बुलेटिनाक पळया. तर तशें आनी एक दुसरी जी बातमी आहा ती मुख्यमंत्र्यान सांगला की फुडल्या 2 वर्सांक सुमार 5,000 लोकांक तो गव्हर्मेंट सरकारी जॉब दितलो आनी तशेंच तेंचे आनी हेर जे खाते आहा तातूंतल्यान सुमार 10,000 लोकांक तो सरकारी जॉब दितलो हेंय तेणें सांगिल्लें आसा. ताणें अशें बी म्हटलां की आपूण केन्ना स्वताचो विचार करना, आपल्याक आपूण पुराय आपलो स्वताचो विचार करना, तशेंच आपल्या मतदारसंघाचोय विचार आपूण फकत सगळ्यांचो विचार करता. ही जी बातमी तुमी CNPM लायव्ह बुलेटिनाक पळया. तर आतां आमी समिता कडेन ताचे कडल्यान जाणून घेया आयचे दिसाची घडणूक. समिता, गोंयान कायदो आनी सुवेवस्था ही दिसान दीस इबाडत चल्ल्या. तर भायले पर्यटक गोंयान येतात आनी धुमशणां घालतात आनी उपरांत टॅक्सी ड्रायव्हरांचेर ते हल्ले करतात. हें सगळें जर पळयलें जाल्यार टॅक्सी ड्रायव्हरांचे सुरक्षे विशीं एक प्रस्न निर्माण जाता. तर काल अशीच एक घडणूक घडली ती म्हणजे नेरूल एका टॅक्सी ड्रायव्हराक पर्यटकांनी खंय बरोच शेप लायलो. कित्याक काय म्हळ्यार पर्यटकाची गाडी जी आसा ती टॅक्सीकाराच्या गाडयेक लागिल्ल्यान उपरांत बोवाळ जालो आनी टॅक्सीकारान जेन्ना तांचे कडेन मोबदलो मागलो तेन्ना तांणी थंय मारामारी करपाक सुरवात केली. हे विशीं टॅक्सी ऑपरेटरांक जेन्ना कळटाच तांणी पुलीस स्टेशनाचेर गेले ते आनी बेगोबेग ह्या पर्यटकाचेर कारवाय करची अशी म्हणटा तांणी पुलिसां कडेन मागणी केल्ली आसा. आनी एक जी बातमी आसा ती म्हणजे नवें शिक्षणीक धोरण जें आसा हें भुरग्यांच्या उदरगती खातीर म्हत्वाचें थारता. तेच बरोबर भुरग्यांच्या शिक्षणीक आनी मानसीक उदरगती खातीर पालकांचोय सहभाग तितलोच म्हत्वाचो आसा. हाका लागून पालकांक NEP विशीं आनीक म्हायती दिवपा खातीर शिक्षण तज्ञांनी आज कार्यशाळा घडोवन हाडिल्ली वाळपय आनी पालकांक ह्या वेळार तांणी NEP विशीं मार्गदर्शन केलें आनी ह्या वेळार सुमार 1,500 पालक ह्या कार्यशाळेक हजर आशिल्ले अशें कळटा. ह्यो दोनूय बातम्यो तुमकां 7 वरांचेर पळोवपाक मेळटल्यो. थँक्यू समिता. हे समितान ज्यो बातम्यो सांगले त्यो मुजरत तुमी CNPM लायव्ह बुलेटिनाक पळया. तर तशेंच गोमंतक TV आहा ते सबस्क्रायब ते फॉलो करा. कॅमेरामॅन यश सेठ, हांव ऐश्वर्या कुर्जईकर. न्यूज रूम बुलेटिनाक सुरवात करता. दर दिसा आमी तुमकां हे वेगवेगळ्यो बातम्यो तुमच्या मुखार घेवन येतात. न्यूज रुमांतल्यान आमी आयच्यो दिसभराच्यो घडणुको तांचो नियाळ तुमचे मेरेन पावयतले. आनी एक व्हडलो जो स्कॅम आसलो तो उक्ताडार येयल्लो आसा. आयज पुराय गोंयांत कितें बातम्यो घडला हे जाणून घेवया. पुलिसांनी अटक केली. 3 दिसाची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या. सरकारान हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी ट्रक धन्यान केल्या. पर्यटनाच्या दिश्टीन ती गोंयाक बऱ्याक पडटली अशे तरेची मागणी आहा. पणजे स्मार्ट सिटीचें काम परत एकदा सुरू जाल्लें आसा. पुलीस तैनात करचो अशेंय तांचे थाराव पास जाल्ले आसा. गोंयकारांची उदकाक लागून अडचण निर्माण जावपाक जायना. आयज मंत्रालयान एक बुकाचें उक्तावण जालें. ही जी केस आसा ती न्यायालयांत आसा आनी आमची घटमूट बाजू आसा. सगळे कडेन वचत थंय विरोध जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. आता ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स तशेंच एंकर्सांनी सांगल्यो त्यो मुजरत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळयात. दर दिसाच्यो खबरो ज्यो आसा त्यो पळोवपाक विसरूं नाका. पळयत रावात गोमंतक TV.